वतो तो देव आमचो हरसून फावो जालो मोगान आमकां पोसतो. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या समेन जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा समोर आणि पवित्र आत्म्या सवे आम्ही जोडलेलो वो एकवट सदांच तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. जेजू थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, तुम्ही आयकलां जावंक परो आमी जल्मातना कोणाय खातीर जल्माना आनी आमी मरतानाय कोणाय खातीर आमी मरना. पूण आमी जियेता तेन्ना हेरां खातीर जियोंक शकता. तूं जल्मातना हेरां खातीर जल्मानाय, तूं मरतानाय हेरां खातीर मरनाय. पूण तूं आनी हांव आमी जियेताना आमी हेरां खातीर जियेजय. सांगलें तुमी आयकलां, धरणीक भार शिताक खार जायनाका. ह्या धरणीक भार जायनाका, तुवें जेवच्या शिताक खार जायनाका. म्हळ्यार अर्थ भाव भयणीनो, ह्या संवसारांत जियेत आसतना हेरांक तूं एक वजें जायनाका. बदलाक हेरांचें वजें वोवंक खुशीवर, हेरांच्या जिविताक रूच दिवंक, ह्या काळोखांत आसलेल्यांक उजवाड दिवंक खुशीवर. आज ही विसवण तुज्या म्हज्या आमच्या हातांत आसा. देवाचें उतर आयकल्या उपरांत आमचें जिवीत आमी कितलें आशिर्वादीत करियेत, कितलें सुगुणी करियेत, कितलें बरें करियेत म्हणलें देव आमकां सांगतलो, दाखयतलो आनी विसवण करूंक एक आमकां अवकाश आज करून दितलो. जायते अवकाश आमी होगडायल्यात, त्या खातीर आमी देवा लागचें मोक्षाने मागया. जायत्यांक तांच्या गरजान पावच्या बदलाक आमी तांकां वजें जाल्या एकामेका लागचें मोक्षाने मागया आनी म्हणया, हांव पातकी सर्पदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्हे हांव सारून सांगता. म्हण चिंतून तोंडांत सारून वायट आदारून आनी बरें सोडून आमी जायतीं पातकां केल्या. वो म्हजो अपराध, वो म्हजो अपराध, वो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत सदांच हांव पार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्प्रा देवा लागीं विनंती करत प्रार्थना. सर पदवेदार देव आमची काकळूत करून सर आमची पातकां बक्षून आमकां ससनाच्या जिविता पावो. आमेन. Sumia kakluta, Sumia kakluta, Krista kakluta, Krista kakluta, Sumia kakluta, Sumia kakluta, Mai Deva उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टात संसारी सर्वेस्वरा देवा सर्वेच्या राया सर्पवेदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवासा तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकरता सोया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकट्या स्वता सोनिया देवा देवाची शैली तू संसाराचे पाप काढता आमची ताकद तू बापाच्या उजव्या बोसा आमचे मागणे मानून घे कित्यो पवित्र सांगाती देव बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर
या सर्गींच्या मंगळा बाप्पा जसो तूं सर भरो तशें आमी तुजे भुरगीं तुज्या सारक्याचें सुरपाचें सर भोवरें जावंक आनी जें कितें बरें आसा तें सादारूंक तूं आमकां शिकय जें तुज्या पुतान बरें केलें ताजो पाटलाव करच्या आमी त्याच प्रमाणे बरें करूंक तूं आमकां करपा दी हे मागणें आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवें जाणवेच्या पुस्तकांतले वाचप वळू 13 पर्यंत कित्याक सगळ्यांची जतनाय घेतलो तुज्या भायर दुसरो कोणूच देव ना तुवें आनी तिनं न्याय निर्णय करूंक नाय म्हूण दुसऱ्या खंयच्याच देवा मुखार रुजू करून दाखोवची गरज ना तुवें शिक्षा लायलेल्यांचो पक्ष घेवन कोणूच राय वा फुडारी तुजे विरोध रावोंक शकना तूं नितीवंत आनी नितीन अधिकार चलयताय शिक्षा फावोन त्या मनशाक शिक्षा लावची तुजे पदवेक आयोग म्हूण तूं लेखताय कित्याक तुजी पदवी तुज्या नितीवंतपणाचें मोळ सगळ्यांचेर तुका आसा तें धनीपण तुका सगळ्यांची दया करूंक लायता लोक तुजे सर पदवेदारपण मानून घेना तेन्ना तूं तुजी सकत दाखयताय आनी ताची वळख आसून उदारपण दाखयतल्यांक तूं शिक्षा लायताय पूण सत्तेन तूं भोव वर्तो जाल्यार मोवाळेन तूं नीत करताय आनी व्हडधाळेन आमचेर अधिकार चलयताय कित्याक तूं तुजे कुशे प्रमाणे तुजी पदवी दाखोवंक शकताय असल्या वेव्हारा वरवीं तुवें तुजे परजेक शिकयलें प्रामाणीक मनशांनी दाळ आसूंक जाय म्हूण तांकां दाखोवन दिलें पातकाचें प्राजीत करूंक तूं तुज्या भुरग्यांक अवकाश दिताय म्हूण तुवें तांकां भरोसो दिलोय देवाचें उतर हे देवाचे व्हड उपकार जेजू तुजी पुतरा माता सदा वाटे सोलूंक लायता पद्य सरता भावार्थ दिता मोरनात म्हज्या जिवीत दिता जेजू तुजी रोमपत्र अध्याय 8 वळ 20:16-20:7 पर्यंत तशें आमचे अस्कंतकायेंत आमकां आत्म्याचो आदार आसा कित्याक कितें आनी कशें मागचें तें आमी नेणा जाल्ल्यान उतरांनी उसारूंक जायना तो आत्मस आमचे खातीर आपल्या हस्कार सुस्कारांनी विनंती करता आनी आमच्या अंतस्कनाची गोट जाणा असो तो देव आत्म्याचे कुशी कितें म्हूण जाणा कित्याक आत्म देवाचे कुशेक सरी जावन देवाच्या खाशा लोकां खातीर देवा लागीं विनंती करता देवाची उतारे देवाचे व्हड उपकार Alleluia सर्वेस्परा जय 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 Alleluia सर्वेस्परा जय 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 Alleluia सर्वेस्परा जय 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 सर्वेस्परा जय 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 तुझो सर आज्ञा भक्तीनी आळटा तुझे सर नियमा उरपी हांव पाळटा तुझे सर उपदेश हांव ते पातयेता सोम्याताचो मोग करता Alleluia सर्वेस्परा जय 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 Alleluia सर्वेस्परा जय जय जय
हालेलुया सर्वेश्वरा जय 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 सर्वेश्वरा जय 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 सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो समाथेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या मातेवासो शुभवर्तमान अवस्वर 13 वळ 26:40 आणि 3 पर्यंत मातेवासो शुभवर्तमान अवस्वर 13 आणि वळ 26:40 आणि 3 पर्यंत Matthew's Gospel chapter 13 verses 24 to 43. जेजून तांकां आनी एक वपार सांगले सर्गींचे राज अशें म्हणयत एकल्यान आपल्या शेतांत बरें भी ओंपलें पूण सकड न्हिदोन आसता ताचो दुस्मान आयलो आनी गोवा मदें नेर ओंपून गेलो पालवी पुटोन कणसां येताना नेरी दिश्टी पडलो तवळ दनयाचे वावराडी येवन ताचे लागीं म्हणाले दनया तुज्या शेतांत तुवें बरें भी ओंपलें न्ही तर तातूंत नेर खंय तावन आयलो दनयान जाप दिली एक दुस्मानाचें खाम जाय जे हें तर आमी वचून तो हुमटून काण रास घालुवे म्हणून वावराड्यांनी ताचे लागीं विचारलें तो म्हणालो नाका नेर बुड्डिताना सांगात असो तुमी गोवी उमटिशात लुवोन पर्यान दोनी सांगात वाडोवंक सोडा लुवणे वेळा लुवतल्यांक हांव सांगतलो पयलें नेर एकठांय करा आनी उज्याक लावंक पेंड्यो बांदा उपरांत गोव म्हज्या तुफ्यांत भरा आनी एक वपार जेजून तांचे मुखार घाली सर्गींचे रास एका मनशान आपल्या शेतांत ओंपल्या एका सस्वा बिया भरी निजाकी तें भी सर बियां पैकी ल्हान पूण वाडटस सर झाडां प्रास तें व्हड जाता आनी रूख जाताना अंतराळाची सुकणी येवन ताच्या खांद्यांनी घोंटेर बांदतात जेजून तांकां आनी एक वपार सांगली सर्गींचे रास एका स्त्रियेन 3 कळश्यो पिठांत भरशिल्ल्या खमेरा भरी क्रमेन तें पीठ सगळें पुगलें ह्यो सर संगती जेजू वपारीनी लोकां लागीं उलयलो वपारी वेने तांचे लागीं तो उलयनातलो अशें पूर्ण जालें प्रवाद्या मारिपा सांगिल्लें तें वपारी वापारून हांव उलयतलो संवसाराचे स्थापने तावन गुपीत आशिल्ल्यो संगती हांव परगट करतलो तितल्या लोकांक धाडटस जेजूय आपल्या घरा गेलो तवळ ताची शीस ताचे सशी येवन शेतांतल्या नेराची वपार आमकां सोडोवन सांग म्हणून विचारी लागले जेजू तांकां जाप दिवन म्हणालो बरें भी ओंपता तो मनशा पोत शेत म्हळ्यार वो संवसार बरें भी म्हळ्यार राजाची भुरगीं आनी नेर म्हळ्यार सैतानाची पिळगी नेर ओंपलेलो दुस्मान जावन आसा देवसार लुवोन म्हळ्यार संवसाराचो अंत लुवतलेस देवदूत देखून जशें नेर एकठांय करून उज्यांत आसतात तशेंच घडटलें संवसाराच्या अंत काळार मनशा पोत आपल्या दुतांक धाडटलो आनी ते ताच्या राजांत पथकाक वडटल्या सगळ्यांक आनी कोठेपण आदारतल्या समेस्तांक एकठांय करतले आनी उज्याच्या अख्ठ्यांत उडयतले तवळ नितीवंत आपल्या बापाच्या राजांत सुर्या बरी परजळटले नितीवंत आपल्या बापाच्या राजांत सुर्या बरी परजळटले तुमकां कान आसात जाल्यार ऐका देवाचे उतर हे वाखणी तुका ख्रिस्ता जीवित दिवच्या जिवंत जेजतय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो आदल्या सोनवार हांगा रितीस जाता सांगकार पावतस म्हज्या मोबायलार एक मेसेज आसली हांगासर रितीरेक थोडे पुटे आयिल्ल्या एका डॉक्टर भावान म्हाका मेसेज केल्ली आनी त्या डॉक्टर भावान म्हाका एक मेसेज केलें फादर तुमकां आमच्या कोडयाळांत खंय तरी बऱ्या कुटुंबांनी कोणाकी
दवरची वेवस्था आसा गी, शिकच्या भुरग्यांक दवरची वेवस्था आसा गी म्हणून विचारून म्हाका एक मेसेज गेल्ली. म्हज्या भुरग्याची शिकवण जालां, 10वी जाल्या, ताका आतां आमच्या कोडयाळांतल्या एका बऱ्या संस्थेन म्हाका मुखल्या शिकपाक दवरूंक जाय. पूण ताका रावोंक थंयसर खंय एक PG पेईंग गेस्ट जावन खंयच्या एका बऱ्या जाग्यार रावोंक खंय अवकाश आसा जाल्यार तुमी म्हाका कळया म्हणून. तशें हांवें हांगा आदल्या सोनोरा हांगासर अनावन्स केल्लें, तुमी जाणात. आनी दोगां भावांनी म्हाका तक्षण येवन मेळोवन सांगलें, फादर जाय जाल्यार आमच्या घरा ताका रावयेत. आनी काल राती भावां भयणीनो, ह्या धाकटराच्या सासूमाईन ती नांव वाडदीक 37 वर्सां MLC जावन आसली आमची विनिफ्रेड फर्नांडीस बाय, तिने म्हाका फोन करून काल म्हजे लागीं उलयली राती. आनी ह्या धाकटर भावान म्हाका कित्याक ताच्या पुताक एका बऱ्या जाग्यार बऱ्या कुटुंबांत शिकपाक दवरूंक जाय म्हणून सांगलें. ताची शिका पाड जावंक नजो, बऱ्या सांगात ताणें रावा जाय आनी ताच्या शिकपाचें ताणें ध्यान दिवचें म्हणल्यार. देखून काल म्हाका खबर मेळ्ळी, आमच्या हांगा मागण्या भावा हॅरीन म्हळें खंय ना, तूं आमच्या सांगात आमगेर रावोन दी म्हणून. रावंक बरें आसलें, पूण ताका रावंक ती जाय जाल्यार वेवस्था बशा विंगड रूम जावं दी, या ताका जाय जाल्ल्या भशेन ताच्या गरजांत पावूंक ती वेवस्था करूंक तांकां साध्य नासलें. पूण ह्या धाकटराचें मन पळया, आपल्या पुतान खंय आसा जाय, हॉस्टेलांत न्ही, हॉस्टेलांत रावल्यार कितें जावंक साध्य आसा म्हणलें तो जाणा. देखून आपल्या भुरग्याक बऱ्या कुटुंबांत बऱ्या मनशां सांगाता दवरूंक तो खुशी व्हरता. 2 दिसां पयलीं हांव ह्या भावाक मेळ्ळो. तो बिझनेसमॅन आनी ताजो एकलो मुस्लीम फ्रेंड आसा आनी तो चायनांत आसा. उलयता उलयता म्हणलो, फादर म्हजो आमचो गांवचो 12 वर्सां तो चायनांत आसा फादर. मुस्लीम तो गांवांत आसतना तो आमच्या मनशां बरी आसलो. आतां 18 वर्सां तो चायनांत रावला, चायनांत बिझनेस करना आसा आनी आतां तो सगळो चायनीज जाला फादर म्हणालो. आतां सगळो तो चायनीज जाला. पयलीं तो आमच्या हिंदुस्तानी बरी दिसतालो, म्हळ्यार आमची कितें ताका गोरी कात या आमच्या इंडियनाक आसची ती कात आसली. पूण आतां तो सगळो दिसताय चायनिसा बरी, उलयताय चायनिसा बरी, करताय चायनिसा बरी, खाताय चायनिसा बरी, सगळो तो चायनीज जाला फादर म्हणालो. खंय वचून खंय रावून कितलीं वर्सां? 3 दिसां पयलें एका भावान म्हाका, एका भयणीन भावान आवनेना एक ल्हानसो व्हिडिओ धाडलो. पग्ग पेट्याक हातूं घट्ट धरला. पग्ग पेटो, पग्ग म्हळ्यार कोत्ता न्ही तुमकां अदी, पग्गी म्हणटात पग्ग पेटो, अशें धरलां घट्ट. आनी त्या पेट्याची ती मालकीन 2-3 पुटी, बडी आय लव्ह यू. पयले पडे म्हज्या लायफांत हांवें पळोवचें, ही ताची मालकीन त्या पेट्याक सांगता, बडी आय लव्ह यू. इमिडिएटली पेटो जाप दिता, आय लव्ह यू. ही मालकीन पेट्याक म्हणटा, बडी आय लव्ह यू. तक्षण पेटो तिका जाप दिता, त्याच प्रमाणे आय लव्ह यू. कितें समजलें तुमकां भावान आनी भयण्यान? ह्या संवसारांत जल्मालो कोणूच मनीस पाड न्हय. देवान ह्या संवसारांत अस्तित्वाक हाडलो कोणूच मनीस, खंयच्याय गांवांतलो मनीस जल्मातना पाड न्हय. आज हांगासर हर एकल्याक समजा जाय, देवान रचतना कोणूच मनीस पाड या वायट न्हय. संसार तुका वायट करता, संसार तुका पाड करता, तुजे इश्टगात तुका तुजें बरेपण आदारूंक आड रावता.
तुझे इश्ट कोण म्हण सांग आणि तू कोण म्हणून हांव सांगता म्हणली एक गाद आसा. तुझ्या भोवतणी कसल्या मनशां सांगता तूं आसाय रावताय जियेता म्हण तूं पयलें सांग तूं कसलो मनीस म्हणून हांव सांगता म्हणटात. म्हणल्यार अर्थ आमच्या मध्ये आसा वो भाऊ बेन्ना आनी ताची बायल आनी तांचो पूत आसा ब्रायन हांगा शालेट ब्रायन सांगाता बसल्यान. ह्या भावाक ब्रायनाक तांणी पोर सीईटी आनी पुरो एंट्रन्स एग्जामा खातीर ताका थंय पिजीन दवरलो कोडयाळ. आनी तो पिजीन रावून ते शिकताना घडये घडये हांगा मागण्याक शुक्रार सोनवार मागण्याक येवन दोगांय शालेट आनी तशेंच बेन्ना ताका फोन केल्ल्या वेळार शालेटान म्हाका सांगलें बाबा ब्रायन तूं थंय कोणाची इश्टघात करूंक वचनाका म्हणून फोनार सांगल्या वेळार ह्या आवयन म्हाका सांगिल्लीं उतरां ह्या भावा विशयांत ब्रायना विशयांत. ब्रायनान दिल्ली जाप मम्मी हांगा रावन हांव इश्टघात केल्यार म्हाका शिकोवंक जाता गी मम्मी. ह्या तुमी केल्लो त्याग सॅक्रिफायस त्या वरी म्हाका हांगा दवरला पयशे खर्च केल्यात हांवें बरें शिकायचें आनी हांव सीईटींत आनी ह्या एंट्रन्स एग्जामांनी बरें रँक काडीचें म्हणून हांवें हांगा रावन इश्टघात केल्या म्हाका शिकोवंक जाता की मम्मी. ना हांव म्हजें मागणें करता देवाचें उतर वाचता आनी म्हजें शिकाप हांव करनासा कोणाचीच हांव इश्टघात करूंक वचना मम्मी म्हणून जाप दिली ह्या भावान. आज देवाचें उतर तुका आनी म्हाका आमकां सारकें जाप दितली. तुका बरोय जाव येता तुका वायटय जाव येता. तुवें बरें कर येता तुवें वायट कर येता तें तुज्या हातांत आसा. सिराकाच्या अबुकांत आवसर 15 आनी वळ 15 आनी 16 सांगता. सिराकाचो बूक आवसर 15 आनी वळ 15 आनी 16. तुका जाय जाल्यार तुज्यान आज्ञा पाळोवंक जाता. तुका जाय जाल्यार तुज्यान आज्ञा पाळूंक जातात. आनी तुका खुशी आसल्यार तुज्यान विश्वासी रावंक जाता. तुका खुशी आसल्यार तुवें विश्वासी रावयेत. देखून कोणी आवय बापूय म्हजे सशें तांच्या पुताक ह्या दुवेक वाडिल्ल्यांक हाडून येतात. तांणी सांगलें 18 वर्सां पर्यंत तांकां स्वातंत्र्य दिला. 21 वर्सां पर्यंत चेड्याक स्वातंत्र्य दिला. बरें करून दी वायट करून दी. आतां तुवें कितलें सांगून हांवें कितलें सांगून कांय जायना. पूण तुजो स्वातंत्र्य तूं कित्याक वापरताय म्हणलें सवाल कितें वाचलें. तुका जाय जाल्यार तुका जाय जाल्यार तुज्यान आज्ञा पाळोवंक जातात. तुका जाय जाल्यार तुज्यान आज्ञा पाळूंक जातात. आनी तुका खुशी आसल्यार तुका खुशी आसल्यार तुज्यान विश्वासी रावंक जाता. तुज्यान तुवें तुज्या घोवाक या तुवें तुज्या बायलेक विश्वासी रावंक जाता. कालच म्हज्या मोबायलार एका भयणीन म्हाका मेसेज धाडल्या फादर म्हज्यात घरा म्हजोच घोव हेर स्त्रिया सांगता वायट आदार्थान शिरकोन पडला ताजे खातीर मागा. घोवाक जाय जाल्यार खरेंच ताच्या बायलेचो मोग आसल्यार ताका जाय जाल्यार ताणें विश्वासी रावंक जाता. बायलेक आपल्या घोवाक विश्वासी रावंक जाता. तुजे म्हाका दोनी आसात म्हणटा देवाचे उतार. तुजे मुखार ताणें उजो आनी उदक आसा उदाकी आसा. खंयचे तूं विंचताय ताका हात घाल. कितें तूं विंचताय दुसऱ्यांक तूं बोट दाखयना. कितें तूं विंचताय हो सोदून जालाय तर तुजे वरवीं. म्हाका म्हज्या आवयन केला म्हज्या बापायन केला कोण म्हणून कोणाक दुरसानाका देवाक दुरसानाका. आज ही गत तुका या म्हाका आमकां आयल्या जाल्यार भावा भयणी न्हू आमच्या स्वातंत्र्यता वरवीं या आमी केल्ल्या निर्णया वरवीं. तुका जाय जाल्यार ते उजोय विशेत उजो विंचल्यार उलपाताय उदाक विशेत तूं जिवीत जडताय. तुज्या मुखार मुखार सांगता मरण आसा जिवीत आसा. ऐका मनशा मुखार जिवीत आनी मरण आसात. देखून तुज्या मुखार मरण आसा तुज्या मुखार जिवीत आसा. खंयचे तो विंचता तें ताका मेळटलें. हांगासर कोणाकच आमी विसोन दिना. कोणाकच म्हाका मेळोंक आयल्यांक तुमचो निर्णय हांव घेना. पूण तुमच्या मुखार दोनी दवरता. बरें केल्यार बरें खातलोय ना जाल्यार मत्ती खातलोय म्हणून. दोनी आसात. बरें आदार सगळें बरें जातालें.
ना तू वायट आदरताय तुका वायटच जाताले. तुझ्या मुखार दोन्ही सोडून दवरलेले बरी आसा. देखून जायच्या दिसाच्या वांजलांतली उतरां ऐका. आज कोणी तसो जाल्यार कोणी असो जाल्यार तांच्याच मर्जन जाल्यात ती, तांच्याच हंकारान जाल्यात, तांच्याच गर्वांतीन जाल्यात. माते असो वांजल अवस्व 13 वोळ 26 पयली नेराची ओपार आमी आयकुया. 26 तावन 30 पर्यंत. जेजून तांकां अनेक ओपार सांगली. देखून जेजू पण हांव तुमकां कशें दाखले दिता त्याच भाशेन जेजून तांकां सतां उगडापी करच्या खातीर, सत कळीत करच्या खातीर ओपार तांकां सांगली. आनी ती ओपार सर्गींचे राज अशें म्हणयत. देवाचे राज, सर्गींचे राज अशें म्हणयत. एकल्यान आपल्या शेतांत बरें बी ओंपलें. सोमायका हांगासरल्या आवय बापायनी खंयच्याय वाय पाड भुरग्याक जल्म दिवंक ना. देवाचे उतार सांगता बरें भी ओंपलें. आदल्या सोनोरान तुमकां दिलां भी बरें ओंपतलो बरो, पडुल्लो जागो पाड. भी बरें ओंपतलो बरो पूण पडुल्लो जागो बरें बी बऱ्या जाग्यार पडलें. 30 वांट्यांनी 60 वांट्यांनी 100 वांट्यांनी फोल दिवंक लागली. बरें बी ओमतोलो मनीस बरो पूण वाटे सुवातेर पडलें, सुकण्यांनी केलें. खांट्याक झटकुटा मध्ये पडलें, चिट दोन तें गेलें. आनी खटपे सुवातेर पडलें, पाळा रोमान आसतना सुकोवन गेलें. बी पाडगी, बी पाडगी, या बी ओंपलो मनीस पाडगी, पडुल्लो जागो पाड. देखून देवाचे उतार सांगता बरें भी ओंपलें. आनी पूण सक्कड न्हिदून आसता ताचो दुस्मान आयलो आनी गवामध्ये नेर ओंपून गेलो. पूण बऱ्या बिया मध्ये ओंपल्या जाग्यार दुस्मानान नेर ओंपलो. छत्र हांगासरल्या आवय बापायनो, छत्राय तुमकां वास दिता, वत्ताय ना म्हजी सत्राय. तुमच्या भुरग्यांक खंयच्या जाग्यार तुमी दवरलां, धाडलां, या खंयच्या परिस्थितींत या परिसरांत तुमी दवरलां, त्या प्रमाणे तुमची भुरगीं जातलीं. चिंती नाका, तुमी लाखांनी तांची फीस भरलां, हॉस्टेल फी भरलां आनी तुमी तांकां शिकयतात म्हूण चिंतून फाल्यां तुमची भुरगीं बरीं जातलीं म्हूण चिंतून बसा नाकात. कुवेट तावन ही भयण म्हाका फोन करून म्हणटा आमकां एकलें सुद्दां फादर हांगा 10वी म्हणसर हांगा शिकयलें, मागीर कोडयाळांत व्हडल्या हॉस्टेलांत घालें आनी थंयसर त्या बऱ्या कॉलेजींत आमी ताका एडमिशन काडून गेलें. हॉस्टेलाचे फीज इतले आनी ताच्या मेसाचे फीज इतले आनी ताच्या पॉकेट मनीचे इतले म्हणून आमी म्हयन्याक 1 लाख भर ताच्या खातीर खर्च दिता फादर. आतां म्हजें आयकना, बापाचें आयकना फादर, हॉस्टेलांत वार्डनाचें आयकना फादर, कॉलेजींत प्रिन्सिपलाचें आयकना फादर. तुमचे सशी म्हणी तांकां हाडल्यार ताका बुधबाल दित्यात गी म्हणून म्हाका विचारता. म्हजें आयकता कितें, म्हजें आयकता कितें, हांव कोण ताका? जल्म दिले आवयचे आयकना खंय, बापाचे आयकना खंय, हॉस्टेलांत ताका रावंक दिले वार्डनाचे आयकना खंय, कॉलेजींत शिकोवंक दिले प्रिन्सिपलाचे आयकना खंय. बदला कावे म्हणटा नाका नातुले पुरो सवय आसात फादर. चेड्या फाटल्यान एक दीस एक चेडो फादर, ताका ड्रग्स ताका जाय जाल्या प्रमाणे ड्रग्स फादर, मग दादल्या मनशा बरी घडटा फादर. एकलेंच तूं कसल्या परिस्थितींत परिसरांत तुवें दवरलें आनी तें कशें जालें, कितें जालें. तुवें जल्म दिल्लो या ड्रग घेवच्या दुवेक घे, गोडच्या दुवेक घे, या चेड्यान सांगता बच्चेली जावन भोवच्या दुवेक तुवें जल्म दिल्लो ना, ज्या सारक्या भुरग्याक तुवें जल्म दिल्लोय. पण आज तुजें भुरगें, तुजो पोतू या तुजी तूं अशी जाल्या जाल्यार कितें कारण. बरें बी ओंपलें, दुस्मान येता नेर ओंपता. नेर ओंपताना कितें जाता, नेरा सांगाता पालवी फुटून कणसां येताना, पालवी फुटून जड जावन कणस्यो येताना नेरी दिश्टी पडलो. बराबर सडिना बदले भोंवतणी कितें आसा, नेरी दिश्टीक पडलो. आनी तवळ दनयाचे वावरेडी येवन ताचे लागीं म्हणाले, दनया तुज्या शेतांत तुवें बरें बी ओंपलें न्हय,
तर तांतून नेर कैंतान आयलो. आता बोंतोनी नेर आसा तुझ्या भुरग्याच्या चेडक्याच्या चेडवाच्या तुझ्या बोंतोनीच नेर आसा, दुस्मान आसात, तुका वायट करचेत आसात. आता कितें करताय? ते नेर काण उडोवंक जायत की तुजे वरवीं? येता ते शेतांतले वावराडे आनी धन्या कडेन म्हणटात आमी तो नेर उमटून काडटा म्हणटा. ना, धनी म्हणटा ना ना, दोनी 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 वाडोवंक सोड. आज तुझे मुखार म्हजे मुखार आमच्या मुखार 21 होऊन आसा भाव बहिणीनो, सारकें आयका. त्या नेर आमोदें तावन आतां पुटोवन व्हड जावन पाली पुटोवन खंयच्या आयिल्ल्याक काण दुसरे कडेन दवरूंक जाता, लावंक जाता? लायल्यार येता? सांगा. केदाळ काडी जे आसले लायचे जाल्यार ಗಿಡವಾಗಿ ಬಗ್ಗದ್ದು ಮರವಾಗಿ ಬಗ್ಗಿತ್ತೆ म्हणून ऐकवना तुम्ही. देखून धनी म्हणटा ना, दोनी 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 वाडोवंक सोड. धन्यान जाप दिली, एक दुस्मानाचे काम जायजे. हे दुस्मानाचे काम पाड मनशाक, हे बऱ्या मनशाक फाड करचें काम दुस्मानाचे. आणि दुस्मान भरल्यात आमच्या भोंवतणी. हांवें सांगलां तुमकां, तुमची भुरगीं तुमच्या सांगाता कितलो वेळ आसात, तांच्या इश्टा सांगाता कितलो वेळ आसात. तुझे भुरगे तुझ्या पोटांत आसतना कशें आसलें? तुजो पुते तुजें तूं जल्मोवन 9 वर्सां तुज्या सांगात आवय बापाय सांगत आसतना ती कशी आसली? 9 वर्सां उपरांत तांच्या इश्टा इश्टीने सांगत आसतना ती कशी आसात? 18 वर्सां उपरांत इश्ट इश्टीने सोडून इश्टाक मात्र इश्टीनेक मात्र चेडवाक मात्र चेड्यान धरिल्ल्या वेळा या चेड्याक मात्र चेडवान धरिल्ल्या वेळा ती कशी आसात? आज अशी आमी सत्राय दितना जायत्यांक नाका जाल्या. देखीन एक्सिडेंट जावच्या पयलेच ते कॉशन गो स्लो. कित्याक हायवेचेर 40 स्पीड 30 स्पीड 80 स्पीड आनी चड गेल्यार कितें जाता म्हणल्यार पयलेच कित्याक तें वॉर्निंग. अपाया म्हण कित्याक तो बोर्ड. दर्याच्या तडीर ते रेड बावटे कित्याक घालतात? थंय गेल्यार पांय बुडयल्यार तुका वण व्हरता भितर म्हणून. कित्याक? सत्राय. देखून धनी कितें म्हणटा? दोनी वाडोवंक सोड. मुखार वास. तर आमी वचून तो उमटून काडून रास घालुवे म्हणून वावराड्यान ताच्या लागी विचारलें. तो म्हणालो, नाका, नेर बुड्डितना सांगात आसूं तुमी गोवी उमटिशात. पळय आनी अवकाश दिता देव, अवकाश दिता. असल्या कष्टामध्ये संकष्टामध्ये सांपडताना दुस्मानच्या हातांत आम्ही सांपडताना वाईट आदरताल्यामध्ये आम्ही असताना एक अवकाश आसा म्हणलो बरोबर असो तुमकां हांव दिता. नाजाल्यार देवान त्याच घडये त्या दुस्मानाक तुझ्या पुता खातीर तुझ्या दुवे खातीर त्या दुस्मानाक आता चिंत्या तुजो पुतू तांच्या सांगाता मेळून वायट आदारता. देवाक तूं ओवलो मारताय त्या दुस्मानाक लागाड काड. त्या एक्सिडेंटान तुजो पुती दुस्माना सांगाता मरता म्हणल्यार देव जाणा. देखून ना ना ना, तुजो पुतू तूं मागताय वयता आनी बरो जावच्या खातीर त्या दुस्मानाक नाश करून उडय ताजे म्हणून एक्सिडेंटान तांकां सगळ्यांक लागाड काड म्हणल्यार त्या एक्सिडेंटान तुजो पूत लागाड जाता येतलो. देखून तें जायना देव. देखून ना ना, लुवन पर्यंत दोनी सांगाता वाडोवंक सोडा. लुवन हे वेळार लुवन तेल्यांक हांव सांगतलो ते धाळा. देखून भावा बहिणीनो, कोट्यामध्ये आसल्यार तुवें तुजें नियंत्रण सांबाळचें. तुवें तुका सांबाळचें चड गरजेचें. हांगा नांदगी पहिले पिवन पिवन बेबदे जावन गटारांत पडून रोड मेत्तले. आज हांगा नांदगी आज ते तसल्यात मनशां बसल्यार तेपी येतीत गी, ते आपडतीत गी, तांकां ती ओडणी आसा गी. कित्याक तांणी जैत वेला त्या कुटचालामध्ये बसल्यार तांणी जैत वेला. ताज्या मुखार बसून कितले जाण कितले पटी घोटल्यार ह्या मनशाक कांयच ना, जैत वेला. आनी लुवण्याच्या दिसा वो मनीस बचाव जातालो. पूण ते कितें जातालें आतां आयका. पयले नेर एकठांय करा आनी उज्याक लावंक पेंड्यो बांदा. उपरांत गोव म्हज्या तुप्यांत बरा. तें काम करता देव करता.
देखून अखेर पर्यंत भावा बहिणीनो कोण देवाक विश्वास रावता कितलेय कोटेपण आसो न्ही बोंतोनी हांवें सांगलां तुमकां हांव सांगता तूं सोम्या थंय घट्ट आसा तर खंय गेल्यार तूं घट्टच सोम्या सवय म्हज्या जेजूक हांवें घट्ट धरला जाल्यार म्हाका कोणूच म्हाका बदलूंक शकचो ना कीर्तन 130:9 वळ 8 सांगता कीर्तन 130:9 वळ 8 Psalm 139 verse 8 सर्गार हांव चडान जाल्यार सर्गार हांव एकलोच सोडान गेल्या रे थंय तूं आसाय थंय तूं म्हजे सवय आसाय पाताळांत हांव आड पडान जाल्यार पाताळांत वचून हांव आड पडल्या रे थंय तूं आसाय थंय तूं आसाय फांत्याचे पाकाटे लावन फांत्यार सकाळी उठोन फांत्याचे ते पाकाटे लावन हांव उबान जाल्यार हांव उबोन गेल्या रे दर्या पलतडी वचून आनी खंय आतां हांगा आसतना सकट पळयतात म्हणून हांव दर्याचे पलतडी वचून अमेरिका वचून हांव वस्ती करीन जाल्यार करीन जाल्यार हांगाच्या कोणाक गुत्त ना हांव थंय परा हें करता तें करता हें घडटा तें घडटा हें खाता तें खाता हांगाच्या खबर ना थंय वचून हांवें केल्या रे थंयसरी तुजो हात म्हाका चलोवन व्हरतलो कोणाच्या दोळ्या माती घालताय डॅडी पळयना मम्मी पळयना घरा हांव सांता बरी करता म्हज्या इश्टा सांगता हांव न्हू व्हडलो तो लुसिफर म्हणून तुका कळीत आसा कोणाच्या दोळ्यांक माती घालताय देखीन भाव भयणीनो आज तुज्या देवा मुखार तूं कोण कितें म्हणलें सारकें समजून घे सर तुझ्या पातकाचे सर तुझ्या वाईटाचे कोट्यापणाचे लेख तुवें देवाक दिवंक आसा मनशाक न्ही आज मनशांक बी येवन मनशांक आमी तकली बगयता देखून त्याच उतर कितें म्हणटा लुवण्या वेळार गोव विंगड करा आनी नेर विंगड करा लुवंग तेल्यांक हांव सांगतलो पयलें नेर एकठांय करा आनी उज्यांत लावंक पेंड्यो बांदा इतलें समजून घे वायट आदारतल्यांक कितें तयार आसा बरें आदारतल्यांक कितें तयार आसा संवसार सगळो कोटत हो संवसार नश्टी नश्वर संवसार देखून तूं जाकोबाच्या पत्रांत 4 आणि 4 सांगता न्ही हांवें जायते फावटी तुमच्या उडासा काडला जेम्स चॅप्टर 4 verse 4 संवसाराची इश्टागात नाका म्हणटा देवाचें उतर ऐका अविश्वासानो या संसाराची इश्टागात करची म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे म्हण तुमी नेनात गाय समजले तो वो अंका तांकां पळोवन संवसाराची इश्टागात नाका ताजे तांचे फॅशन म्हण ते फॅशन करून वचा नाका तो पियेता तो खाण घेता तो करता तो भोंवता म्हण तूं भोवंक वचा नाका संवसाराची इश्टागात करची म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे म्हणले तुम्ही नेनात गाय देखून त्या पासून जो कोण या संसाराचो इश्ट जावंक अपेक्षिता तो देवाचो विरोधी जाता देखून आमी तुमकां देवाचे इश्ट करूंक सोदचें भाव भयणीनो आमचें एकच काम तुमकां जेजूचें शिस्त करचें एकच म्हजो दुसरो उद्देशूच ना म्हज्या जिवितांत 4 दिसां पयलीं एकली भयण म्हाका विचारता मेसेज करन तूं खंयच्या संस्थेचो विच कॉंग्रिगेशन डू यू बिलोंग टू मागीर बरयलां म्हजो एकलो भाव अमेरिकांत आसा आनी एकलो भाव फादऱ्या हातूं आसा म्हजी एकली भयण सिस्टर थंय आसा तूं खंयच्या संस्थेचो ताका जाप दिली आय बिलोंग टू जीजस एंड ओनली जीजस म्हणून त्या भयणीक हांवें दिली जाप आय बिलोंग टू ओनली जीजस ओनली जीजस आनी म्हजें काम इतलेंच तुमकां ताची भुरगीं करूंक ताची शिस्त करूंक म्हजें एकच काम दुसरें खंयचोय म्हजो उद्देश ना देवाची भुरगीं जोचे पयलें पत्र 4 आणि 4 सांगता आमी देवाच्या घराण्याचे जोचे पयलें पत्र 4 आणि 4 सांगता आमी संसाराची न्ही ऐका पूण भुरग्यानो तुम्ही देवाच्या घराण्याची आमी देवाच्या घराण्याची त्या कपटी प्रवाद्यांचेर जैत वेल्ली कारण तुमचे सवय आसा तो आत्मो संसारा सवय असलेल्या आत्म्या प्रास चड बळादीक देखून पवित्र आत्म्यान भरा आयच्या दुसऱ्या वचपान तुमकां आयको मेळटलें पवित्र आत्म्यान भरा संसाराच्या आत्म्यान न्ही संसार कितेंय करून दी कितलें वायट करून दी आमकां पडोवन वचोंक ना
संवसारान म्हज्या दोळ्या म्हाका कितले मेळ्ळे आसूं दी म्हाका खंय पडोवन वचोंक ना. स्वच्छ भारत म्हणून तुम्ही कितले भायल्यान कितले नितळ करना भितर बरं खच्चा मान नासल्यार खंय फरक पडना. स्वच्छ मन करा, स्वच्छ मन. मन मुझे नितळ कर, चिताप मुझे निर्मळ कर. मन मुझे नितळ कर, चिंताप मुझे निर्मळ कर. काळीज मुझे खलते कर, जीवित मुझे बोळे कर. काळीज मुझे खलते कर, जीवित मुझे बोळे कर. काळीज मुझे खलते कर, जीवित मुझे बोळे कर. मुझे तैंजी देखून हांगा आसले आमी तो तसो आवय अशी बापूय असो बायल तशी आसोन दित. तूं कसो, तुझे मन कशें, तुझे उतार कशें, तुझ्या तोंडांतल्यान कसले उतरां येतात, तुझ्या काळजांत कसले बगणे येतात. तूं तुजें लेख दी देवाक. दुसऱ्यांची जप्ती करूंक तुका या म्हाका कोणाक अधिकार ना. एक दीस बिग जेचेर म्हजी शिकवण आयकल्या आपल्या एका भावान कल्याणपुरतान म्हाका फोन केलो. तूं अशें म्हणचें कशें, तुवें तशें म्हणचें कशें. अरे बाबा म्हाका इतल्यांच सांगूंक कळटा, म्हजे वरी बरें तुका सांगूंक कळटा जाल्यार सांग रे बाबा म्हळ्यार. म्हजे वरी इतलेंच बरें करूं म्हाका इतल्या जाणां पैकी इतल्या जाणां मात बरें करूं म्हजे वरी जाता. म्हजे वरी चड तुका जाता जाल्यार कर रे बाबा, कोणें आडयलां तुका म्हळ्यार. समजून घे ह्या भावा भयणीन. कितें वाचलें जुवांचें पयलें पत्र अवस्था 4 आनी 4. पूण भुरग्यानो तुम्ही देवाच्या घराण्याची, आमी कसल्या घराण्याची, आमी कसली त्या कपाटी प्रवादींचेर जैत वेल्ली. कारण तुमचे सवे आसा तो आत्मो संसार सवे असलेल्या आत्म्या प्रास चड बळादीक. हें जाणा जाया आमी कोणाच्या घराण्याची. सोमेस्त मनीस तुझी भुरगीं तुझ्या सारक्या सुरपायेची. मुझे बरीस सर्वांक देखताय राग मोसोर हगे. तू बरो जा, हांव बरो तर गांव बरो आयकोना तुमी. हांव बरो तर देखून गांव पाड, मनीस पाड, परिस्थिती पाड आनी कालें कुटाम पाड म्हणा नाका. तांणी पाड केलें तूं बरें कर तितलेंच. एकल्यान पाड केलां करून दी, तूं तरी बरें कर न्ही. मदर तेरेसा केदाळ म्हणटाली कोणी म्हजे विशयान कितेंय म्हणून दी, म्हाका कितलें बरेंपण करूं जाता हांव तितलें करनच रावतली ही म्हणाली. आतां तांणी हांणी जायत्यांनी म्हळें म्हणून हांवें करचें बरेंपण, हांवें आदारचें बरेंपण हांव रावयना सोडिना म्हणाली. देखून आज भाव भयणीनो आनीकल्याची तणकी नाका, आनीकल्याची जप्ती नाका. देखून हांवें सुरवेर सांगलें तूं जल्मतना कोणा खातीर जल्मोंक नाय, तूं मरतना कोणा खातीर मरा नाय, पूण तूं जियेतना तुवें हेरां खातीर जियोंक जाता. देखून तो कॅनडीन विचारलें वॉट द कंट्री कॅन डू फॉर यू. डोंट आस्क, यू आस्क वॉट यू कॅन डू फॉर युअर कंट्री. म्हज्या देशान म्हजे खातीर कितें केलां, म्हज्या सरकारान म्हजे खातीर कितें केलां, म्हज्या बापायन कितें केलां तें विचारी नाका. तुवें तुज्या आवय बापाय खातीर, तुवें तुज्या कुटुंबा खातीर, तुवें तुज्या घराण्या खातीर, तुवें तुज्या राष्ट्रा खातीर, तुवें तुज्या देशा खातीर कितें केलां म्हणून विचार पयलें. आज जेजून आमकां तें शिकयलां. जेजून मोग केलो मनशाक उळासो, ताणें त्याग केलो आपल्या खोशेचो.
जेजून मोग केलो मनशा कुळासो ताने त्याग केलो आपल्या कुशेसो जियेलो वावुरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो आमा सर्वांसो. संवसारान आपणा खातीर कितें केलां म्हणून जेजून विचारूंक ना. हे हेरांनी आपणा खातीर कितलें बरें केलां म्हणून जेजून विचारूंक ना. ताणें कितलें बरें करयेत म्हणलें ताणें मुखार दवरलें आनी बापाक कितली महिमा दिवेत म्हणलें ताणें चिंतून पळयलें. देखून भावा भयणी म्हज्या जिवितांत हांव इतलो घट जालां की हेर कितें करतात हांव न्हेना. वडलो सुचिमा आयली तिका बरें मागतना तिच्या जल्मा दिसा हांव हांगातून खंय पुराय गेल्या सगळ्या संवसारांत तुमचे जसलो म्हणूंक ना पळोवंक ना म्हणटा हांवें सांगलें. म्हजो तो भाव येजक जाल्यार म्हाका ताचें हांव आयकोवंक मेळना म्हणटा हांवें सांगलें माय आसल्यार मात दिवेत न्ही माय नातल्या खंय तावन दितले. तुजे कडेन कांय दिवंक आसल्यार मात दिवेत वय मू नातल्या खंय तावन दितले. देखून देवान म्हाका हें दिलां उदारपणी दिलां देखून हांव उदारपणी कितल्या जाणांक जाय तितल्या जाणांक दिवन रावता. पूण हेर कित्याक दिनात म्हणलें म्हाका पडोवन वचना कित्याक तांकां दिवंक तांचे कडेन ना. नातल्या कडेन दी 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 म्हळ्यार मागीर दीदी आसा दीदी ममता बॅनर्जी दीदी. देखून शिका पळयत पुस्तकांत. देखून आनी एक ओपार दिता सासवाच्या बिया बरी तूं कितलोय ल्हान जाल्यार वण्णी पळय आमी कितले ल्हान तितले आमी हें घालते जायचे म्हणलें आनी एक आमकां आयको मेळटा. मुखार एका 31 तावन 32 पर्यंत. अनेक ओपार जेजून तांचे मुखार घाली. सर्गींचे रास एक मनशान आपल्या शेतांत ओंपलेल्या एक सासवा बिया बरी. सासवाचे बी भाव भयणीनो आमी भायर वताना कळटा न्ही खेटत ते खेट. रेल्वे स्टेशनाक गेल्या खेट बस स्टँडाक गेल्या खेट खंय गेल्या खेटत खेट लोकांची खेटत खेट खंय तावन जल्माल्यान म्हणल्यार बरी. संवसारान मनशाची रासत ते रास खंय तावन जाल्यात कोण इतल्या जाणांक हांगा संवसारान हाण घाला म्हणल्यार आमच्या मतीक येता न्ही. पण आतां ऐका तितल्या मदें तितल्या जाणां मदें तुवें आनी हांवें आमी ल्हानशें खण ल्हानशें सासवाचें खणा बारी पळया. निजायकी तें बी सर बी पैकी ल्हान. मनीस व्हडले व्हडले आसात सूटबूट घाल्ले आसात पूण तूं ल्हान काले सादें नासलो ल्हान मनीस. पूण वाडटस सर जडां प्रास ते व्हड जाता. पूण तुज्या सावळेंत कितलीं जाणां विशव घेतात म्हणलें सवाल. तुज्या सावळेंत कितल्या जाणांक तुवें सावळी दिल्याय म्हणलें तुकाच तें विचार. तो कोण आयिल्ल्यांक कितल्या जाणांक तुवें तुज्या बऱ्यापणान तुवें तांकां विशव दिलाय म्हणलें सवाल. मुर्तीची कदादारू कीर्ती दोड्डादू म्हणलें तुमी आयकलां वय मू. तुजी कीर्ती थंयसली जायची नाका. तुवें आदारलेलें बरेंपण पळोवन गुटान केल्लें सर बरेंपण पळोवचें कोणें तो तुका प्रतिफळ दितलो हे मतीन दवर. सासवाचें बी आमकां व्हडलो आलादा मारा जायचे न्ही. हांव भुरग्यांक धाडा डान्स घेतालो. आलदा मरवे चिक्क गुब्बी गोंदु गूडु कट्टी निल्लालिक्के स्थळवा कोडुवेया. चक्कर व्हडल्या रुखाड येताना ही खंयच्या रुखांनी ताका अवकाश दिवना गूडु कट्टी निल्लालिक्के स्थळवा कोडुविया म्हणून. मागीर हे गुब्बाचे साबळे ताचे आवय कळटा ल्हानशें झाड येता. खंयच्या झाडाक सासिवे मरवे चिक्का गुब्बी गोंदु गूड कट्टी निल्लालिक्के स्थळवा कोडुवेया म्हणटाना बरें स्वागत करून जागो दिता. ताजे उपरांत त्या कंतारांत आसा गाळी ಬಂತು ಮಳೆಯೂ ಬಂತು ಎಲ್ಲ ಬಂತು ಸ್ಥಳವ ಕೊಡದ ಆಲದ ಮರವ ಉರುಳಿ ಬಿದ್ದಿತು. पूण सकला आसलें ल्हानशें जड स्थळवा कोट्टा सासिवे मरा आगेने उळीतू. समजता तुमकां हे चड गरजेचें. हो संवसार
जुवाच्या पहिल्या पत्रांत अवस्व 2:15-17 सांगता हो संसारची वाढल्या वाढली ग्रेस काय वडवी काय रावळ्या राव आणि काय बांधपा पोर नासावन येतात पण कोण देवाची खुशी करता कोण देवाक मानवोचे करता तो मात्र सदांकाळ बालता उरता म्हणता ऐका देवाची या संसाराक आणि तांतू असलेल्या वस्तूक तुम्ही बोला नका देखून या संसाराक बोला नकात संसारची इष्टागाती बोला नकात तो खाता जेवता माझा मारता बरें डान्स करता म्हणून बोला नकात जो कोण संसाराचो मोग करता कोण या संसाराचो मोग करता ताचे थंय बापाचो मोग ना. ताचे ते या तिचे ते तांचे ते बापाचो मोगूच ना संसारात असलेले सगळे या संसारात असलेले सगळे म्हणजे रक्तामसाचे वंदव दोळ्यांनी आमकां वडण्यो रक्तमासाच्यो वडण्यो दोळ्यांनी पळोवच्यो वडण्यो कानाने आयकोवच्यो वडण्यो जिबेन साकोन रूस पळोवच्यो वडण्यो हाताने आपण दामून पळोवच्यो वडण्यो पायांनी वसनातल्या जाग्यांक वसून भोवच्यो वडण्यो ह्यो सर्व वडण्यो अंतरतात हे सगळे बापातान न्हय बगार संसारातान आयिल्ले संसाराने ताचे वंदवणी अंतरतात सगळे अंतरता नासता पूण देवाची खुशी करता तो सदां काळ बालता पळ्यांनी आणि देवाची खुशी किती ल्हान सासवाच्या बिया बरी पाठी वसू ल्हान सासवाच्या बिया बरी ल्हान वडोलं बाबा आणि सांगले न्ही आम्ही ल्हान लोकांच्या वंजलांत वसू 12:32 ल्हानशा हिंडा ल्हानसो हिंड हा सगळ्या संसार इस्रायल राष्ट्र ल्हानसो राष्ट्र पण कोणायकी बेस्टोंग जावचो ना इस्रायलाक ल्हानसो राष्ट्र देखून ल्हानशे हिंडा तू काय बिया नाका तुमका आपणाचे राज दिवंक तुमच्या बापाक बरें दिसला राज दिवंक ताका बरें दिसला संसाराचे राज नाका राज सर्गीचे देवा बापाचे परजळीत ते सोबीत मोतयाचे तयार केला आमकां देवान मोगान ते शाश्वीत ते आमचे बेडार सर्वांचे देखून ल्हानशा हिंडाक देवान रास तयार केला म्हणटा देवाचे उतर देखून आमी ल्हानशे हिंड ल्हानशी मनशां व्हड मनशांक व्हडूच जावंक सोडा संवसारांत कितले व्हड जातात आनी कितले वयर येतात तितले बेगीन सकला पडटात थोड्यान वयर कान गेला न्ही वयल्या माळ्यार कान गेला न्ही ती पयले सकला पडटात आनी कोण पळय बेजमेंटात आसात न्ही सगळीं पडल्यार ती पडनात देखून देवाचे उतार सांगता हांव कितें वाचलें सासवाच्या बियां बरी सर बियां पैकी ल्हान पूण वडतास सर जडां प्रास ते व्हड जाता आनी रूख जाताना अंतराळाची सुकणी येवन ताच्या खांदयांनी गोंडेर बांदतात पळया न्ही कितल्या सुकण्यांक एक आसरो दिता आमी सबार जाण आमी भीक मागचे जाल्या भाव भयणीन दिवचे न्ही मागचे जाल्या मागचे भीक मागचे कोणाक विसारचे सोडा देखून हांव भोवमान सांगता रीण दिवचे सोडा रीण विसारचे सोडा हांगासरली कोणी रीण दिवंक वचनाकात रीण खाण घेवंक वचनाकात बदलाक ल्हान जावन राव आपशंत येता आपशंत देव दिता देखून हांगा आयिल्ल्या उपरांत आमी शिकल्यांक दिवंक घेवंक न्ही खबर जाणां हांगा तें कळीत जालां तुमच्या दोळ्यांनी पळयलां कानांनी आयकलां हांगा आयिल्लीं सकट आतां दिवंक शिकल्यांत घेवंक न्ही आनी आमी देवाच्या पक्षांत आसल्या उपरांत कितलें उरता भाव म्हण मस्त उरता आमी कितले खर्च करताले पुरो उरता आमच्या वखदांक कितले घालताले पुरो उरता आमच्या इश्टा इश्टिणीक म्हणून पार्टी करताले सगळें उरता व्हड हॉलांनी पळय लाखांनी करसूचे पुरो उरता बरें नेसाचें बरें खायचें म्हणलें आहलें तेंची जाप केल्ल्या उपरांत पुराय उरता उरल्या उपरांत कोणाक खंय दिवया खंय दिवचें म्हणलें आमकां आपशंत कळटा देखून आज तूं आनी हांव सासवाच्या बियां बरी व्हड रूख जावचे नाकात वेळा 3 दिसां पयलें 3 रूख पडले थंय मुलकी जावन हांगा किनवळ्याच्या वाटेर पुराय कार एंटी बंद 24 वरां कार एंटी ना आनी सकाळ सांज मुसार त्या वाटेन येवची पुराय वाहनय बदलून दुसऱ्या वाटेन गेल्यान व्हडलो रूख पडलो सकडांकी
कितें जालें कश्ट वय मू ल्हानशें जड पडलें तें धाडा व्हडलो मनीस मेल्यार पळय सगळ्यांकी कश्ट न्ही गी एरेंजरांकी कश्ट ते आस्पत्रेच्यांकी कश्ट कुटुंबाच्यांकी कश्ट भायर सावन येतेल्यांकी कश्ट धाकटो मनीस दुबळो मनीस मेलो कोणाकी कश्ट नात मांद्रेन गुटलो ताका व्हरून पुरलो कोणाकी कश्ट नात कोणाय कितांनी कांय कश्ट दिवनात या आनी घरा आसल्यांक कश्ट आस्पत्रेंतल्या कश्ट ते पुलिसांक कश्ट डिपार्टमेंटीच्या कश्ट आनी कोणाक हे अरेंज करून कश्ट ते येतेल्यांक कश्ट धाडटेल्यांक कश्ट हाच्या पुराय फ्लायटाक काले म्हणटात बूक करतल्यांक कश्ट सगळ्यांक कश्ट दिवनूच गेला जियेतानी कश्ट दिवनूच सगळ्यांचे पिळण खावन गेला मरतानाय सगळ्यांक कश्ट दिवनूच गेला देखून ह्या प्रमाणे मुकली ओपार आनीकी चड अर्था बरीत कितें ती कमीराची ओपार कमीर मीठ म्हणयेत या कमीर म्हणयेत जेजून तांकां अनेक ओपार सांगले सर्गींचे रास एक स्त्रीयेन 3 कळश्यो पिठान भरशिल्ल्या 3 कळश्यो पीठ आनी 1 चिमटी कमीर 3 कळश्यो पीठ एका चिमटी कमीरेन बदलेले तर तुम्ही पीठ जायचं की कमीर जायचंय तुम्ही आणि आमी पीठ जायचं की कमीर जायचंय माथेवाच्या वांजेलांत अवस्वर 5 वळ 13 आणि 14 सांगतात माथेवाच्या वांजेला अवस्वर 5 वळ 13 आणि 14 पृथ्वीचे मीठ तुम्ही पृथ्वीचे मीठच जर आळणी जाले तर कित्यान ताका करसान दिवची कितलो किलो तुम्ही रांदता तुम्ही जाणा चिकन 10 किलो रांदले मीठ कितले घाले 20 किलो लंचे केलेंगी ताटो सुकयलो गी 20 किलो 10 किलो चिकन रांदताना कितले मीठ घालतात मीठ घालना जाल्यार त्या चिकनाक रूस आसा आयल्या सगळ्यांक वाडल्यार खाता ते थुकतात वय चाप्पे हे कोणच्या बदलाक देखून 10 किलो चिकन जावंक सुद्दां नाकात बदलाक इल्लेशें त्या 10 किल्याक रूच दिवचें मीठ जाया 10 जाणांक तावन फायदो सोडूंक पळय नाकात पूण 10 जाणांक तांच्या गरजांत उपकार पडचो मनीस जाया दहा जाणांक लुटूंक पळय नाकात बदलाक 10 जाणांक लुटतेल्यांक एक तांणी कसो अन्याय अनीत कितें म्हणलें सांगचो एक मनीस जाया अर्थ वो आमी गुंपीन आली गोविंदा आमी सकट गुंपीन आली ते येतात म्हणून ते खंय येता म्हणून ते ना तर तांच्या फाटल्यान तूं येता तूं कांय कळीत ना देखून आज भावा बहिणीनो देवाचे उतार ऐकून तरी सत्राय गेया देखून तुका आनी म्हाका संवसारात एकच सावकाश बरें आदर एकच सावकाश परत तो अवकाश ना म्हणजे या अंतर या घडये म्हाका देवानी एक अवकाश दिला परतून जल्म मातान मरता सर म्हाका हें काम करूंक म्हाका एक अवकाश दी सोमिया म्हणून मागोवन हांव खुशी व्हरता हांवें सुरू केलें 23 वर्सां पयलें न्ही बदलाक ताच्या पयलींची 33 वर्सां तूं संवसारांत गेल्यार ताच्या बदलाक जल्मतानंत हें उतार पळय जेजू देवळांत देवाचे उतार दितलो त्या प्रमाणे म्हळ्यार ती 33 वर्सां संवसारांत गेली ती 33 वर्सां संवसाराची जाली ती 33 वर्सां संवसाराक वळखून लाभदोन म्हळ्यार बरी संवसाराच्या रितीन जियोंक आमकां वाटूक ती जाली पूण आतां उरली फाटलीं 23 वर्सां देखून भाव भयणी आमचें एकच काम जाता तितलें आमकां सोम्याच्या कामांत भागीदार जावंक देखून दोडोल भाव आस्टिनानी तुमकां उलो दिलो कितले जाण सोम्याचे सेवाक जावंक खुशी व्हरतात सोम्याची सेवा करची म्हळ्यार हांगा काम करचें म्हणून सोम्याची सेवा कर जेजूक मात घट्ट धन जेजूक मात वळखून जेजूक मात परगट करची कालच्या शिकवण्यात सांगितलं तुझे शिस फारिजो म्हणटा तुझे शिस साबात पाळिना तुझे शिस आमकां काले आपयलां जेजूचे शिस जावं खंयच्या संस्थाच्या सांदे जावं न्ही
खंयच्या धर्माचे सांदे जावंक न्ही, जात कातीचे खंय उलोवंकूच न्ही. म्हाका आनी तुका आमकां आपयला कळले आमी जेजूचे शिष्य जावं. आमी पाटलावदार जेजूचे. देखून म्हणजे एखादा रसा न्ही, मोग तुजो करूंक खुशी तुजी पाळूंक, मोग तुजो करूंक खुशी तुजी पाळूंक, पाटलाव तुजो करूंक आयला जेजू, पाटलाव तुजो करूंक आयला जेजू. स्वीकार कर तूं, स्वीकार कर म्हाका, स्वीकार कर तूं, स्वीकार कर तूं, स्वीकार कर म्हाका, स्वीकार कर तूं. मोग करूंक ताजो, पाटला करूंक ताजो, आनी खुशी ताची पाळूंक. देखून कितले कळशी, 3 कळशी पिठांत कितले कमी रे, 3 कळश्यो पिठान भरशिल्ल्या कमिरा बरी, इल्लीशी कमीर. कितले शिकोवंक आसा पळया की देवाच्या उतरांत. देखून ह्यो 3 ओपारी दिल्या रे, ह्या बड्डा तकलेच्या कांय समजना. कोणाक पेद्रुकान ताच्या सांगात असल्या कांय समजना. आमकां कांय समजनातलें न्ही, आतां समजता. आमकां जायती वर्सां समजवना, आतां बरें समजता. कित्याक आमच्या जिविताक, आमच्या सदांच्या जिविताक आमी सरी करून लक्ती करून आमी ते वापरतना समजता. देखून शिस कितें म्हणटात, ह्यो सरसंगती जेजू ओपारी न्ही, ह्यो सरसंगती जेजू ओपारीने लोकां लागीं उलयलो, ओपारी विने तांचे लागीं तो उलयनासलो. अशें पूर्ण जालें प्रवाद ह्या मारिफात सांगलें तें. ओपारी वापरून हांव उलयतलो, संवसाराचे स्थापनेत हांव गुपित्त आशिल्ल्यो संगती हांव परगट करतलो. देखून हांगा येयल्या तुमकां देवाचें उतर आयकूंक मेळटा. खाली देवाचें उतर मात्र न्ही, ताका सरी जाल्लीं गणितां, खतारां आनी जायत्यो ओपारी आयकूंक मेळटना कितलें आयकल्या रे. अशें सोडोवन सांगलें, अशें विवारसून सांगलें, अशें समजा सारकें सांगलें. आमच्या सगळ्या जिवितांत आमकां कोणी सांगूंक ना न्ही म्हण. वय मू संवसाराचे सर गुपित्त आसले, सर गुटू, सर मिस्तेर, सर सतां ओपारी मुखांतर हांव तांचे लागीं उलयतलो म्हणटा जेस. हांवें तुमकां सांगलां, म्हाका पवित्र आत्म्याचें देणें मेळिल्लें 23 वर्सां पयलें, 1995 सप्टेंबरचे 21 तारखेर. आनी ते 6 म्हयने हेरां भावां सांगात हांव आसतना, हांव मागोवन तांकां आयकोवन दिमी घालून आराधन करनासतना म्हाका एक दीस खुद्द म्हज्या कानान घाल्लीं उतरां देवान. आतां हांव तुजे कडेन ओपाऱ्या मुखांतर उलयतलो. तुका समजो सारकें देवाचें उतर ओपाऱ्या मुखांतर उलयतलो, पूण बेगीन हांव तुजे कडेन सीदा उलयतलो म्हणून म्हाका एक ताळो आयकलो. आनी 6 म्हयन्या उपरांत जें देवान म्हाका बसयलें तेंच हांव खंय उबें रावल्या पुरो म्हज्या कानांत उतरां घालून आसता तो. कितें तांगाचे तोंडांत उसारूंक म्हाका लायता तो. एक हांव चिंतून येना, तयार करन येना, कितें सांगाचें म्हणलें म्हज्या मतीन हाडिना. पूण हांगा उबें रावल्या वेळार कानांत दोळ्यांक म्हज्या देश्ट दे, जिबेक म्हज्या लगाम दे, दोळ्यांक म्हज्या देश्ट दे, जिबेक म्हज्या लगाम दे, कानांत म्हज्या उतरां घाल, मोनांत म्हज्या जन्माय घाल, कानांत म्हज्या उतरां घाल, मोनांत म्हज्या जन्माय घाल, कानांत म्हज्या उतरां घाल, मोनांत म्हज्या जन्माय घाल. म्हजे इतलेंच ल्हानसो गुट तुमकां सांगता, कोणायक सांगू ना. ल्हानसो गुट हांव तुमकां सांगता, कोणायक सांगू ना. हांव तुमकां हांगा सांगून मिसाच्या बलिदानाक तयार जावन गोवन वचून मिसाची मुस्तायकी घाल्ल्या उपरांत पयलें हांवें जेजू कडेन सांगचें, जेजू म्हजे मुखांतर तूं उलय. ल्हानशें मागणें हांव करन, हांगा येवन उबो रावता. जेजू म्हजे मुखांतर तूं उलय. तो उलयता, उलयला, उलयतालो. इतून पर्यंत भावां भयणीन आयच्या दुसऱ्या वाचपान तुमकां कळटलें तें आयकुया. रोमाकारां पयल्या पत्र आवस्वर 8 आनी 20 आनी 6 आनी 20 आनी 7. हें काम तुजें न्हय, हें काम तुजें न्हय. आमी चिंता गाल शिकोवचें, देवाचें उतर दिवची, जानवाय गिन्यान समजोनी, हाजी गुंडाई, हो खंय तो ना बाग, खंय तो शिकला न्ही. ऐका तशेंच आमचे अस्कत काय तुज्या म्हज्या आमचे अस्कत काय आमकां आत्म्याचो आधार आसा. आत्म्याचो आधार.
वो खंयच्या बुकांचो आधार न्ही म्हाका पवित्र आत्म्याचो आधार. आनी कित्याक कितें आनी कशें मागचें कशें मागचें, कितें मागचें, एक कितें सांगचें, कशें सांगचें, तें आमी नेनाव जाल्ल्यान आमी नेनाव जाल्ल्यान उतरांनी उसारूंक जायना तें आत्मस्सो आमचे खातीर आपल्या अस्कर सुस्कारांनी विनंती करता. म्हळ्यार न्ही पवित्र आत्मो तो उलयता, तो आपल्या अस्कार सुस्कारांनी ते विनंती करता. विनंती करता. आणि आमच्या अंतस्करणाचे गोटू जाणा असो तो देव आत्म्याची खुशी कितें म्हूण जाणा. पळया न्ही देव पवित्र आत्म्या विने कांयच करूंक जायना भाव भयणी. हांवें तुमकां सांगलां, हाज्या पयलीं सांगलां, हें काम आमचें न्ही, म्हजें न्ही. हें पवित्र आत्म्याचें काम देवाक तूं समर्पीत जाताय. पवित्र आत्मो तुज्या जिवितांत येवन तुका वाट उक्ती करता. कितें मागाचें, कितें सांगाचें तें पवित्र आत्मोच तुका उगडापें करता. देखून साबार फुडें आमी चिंता शिकोवन कांय जायना. आज कितले शिकोवन एक दीस एकलो भाव म्हाका मेळूंक आयलो थंय ट्रिनिटी घरांत. तो 40 वर्सां व्हडल्या संस्थांत चीफ अकाउंटंट आसलो आनी तो एका कार्याक गेलो. PhD केल्ल्या एका भावाक खाली निमान एक देव बरें करूंक म्हणून खाली 2 मिनटां उलोवंक आसलें खंय. थंय बरोवन हाडलां खंय. बरोवन हाडिल्लें सोमा वाचूंक जायनासतना कितें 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 वाचलें खंय. तेन्ना वो म्हणटा त्या भावाक वचून मेळ्ळो, PhD केल्याय रे, तुका 2 मिनटां देव बरें करूंक म्हणून येना गे तुज्या तोंडांतल्यान म्हणालो खंय. पुरोगी ताका PhD केल्याक पुरोगी. PhD केल्याय रे, खाली 2 मिनटां तुका जाल्ल्या कार्याक आयिल्ल्या सैऱ्यांक देव बरें करूंक म्हणून तुका एक सांगूंक अवकाश दिल्लो. थंय बरोवन हाडलाय. बरोवन हाडलें सारकें वाचूंक तुका जावना. माना माना केलें. सीधा वचून सांगलें गे ताका PhD केल्याय, तुका 2 मिनटां देव बरें करूंक म्हणून तुजें सांगूंक जायना गे. कळली PhD तुजी रे म्हणालो. हांगा येवन तुमी 1 मिनीट मायकार उबो रावा, तुमच्या सक्तीन उबे रावा, तुमचे पाय कामतात गिनान गे पळया. मागीर भितर भिजल्यात गिनांग मेन तें तुमकां कळटा. पूण पवित्र आत्म्यान भरिल्ले 1 मिनीट न्ही, 1 वर न्ही, 1 दीस न्ही, कितलीं वरां म्हाका तुमी उबी दवरात. ना पुरासान, ना भिरांत, ना कावजेनीन, ना कांय सांगूंक उणें. हें काम करचें ताणें. देखून कितें वाचलें परत वाच. तशेंच आमचे अस्कतकायेंत आमकां आत्म्याचो आदार आसा. आत्म्याचो आधार. देखून तुज्या हर एका गरजेंत आत्म्याक आपय. पवित्र आत्म्या ये म्हजे सवय. पवित्र आत्म्या ये म्हाका धैर्य दिवंक. पवित्र आत्म्या ये म्हाका वाट दाखोवंक. पवित्र आत्म्या ये म्हाका म्हज्या तोंडात उतरां घालूंक. पवित्र आत्म्या ये म्हज्या मतींत सारकीं चिंतनां हाडूंक. हांव केदां सांगता, कोणें सांगता, खंय थंय भायर सरतना पयलें पवित्र आत्म्याक तुमचो मजतदार जावन हेल्पर जावन. देखून हांवें सांगलां न्ही की म्हजो फोटो मोबायलान जावन केन्ना तुमी पळया, म्हज्या तकलेचेर पवित्र आत्मो येवन देवलो लायफ कंपॅनियन म्हणून बरयल्लें तुमी पळयतात. म्हजो जिने सांगाती कोण? म्हजो आधार कोण? आधार म्हजो, आसरो म्हजो, तुंच म्हजो बरवसो. आसरो म्हजो, आधार म्हजो, तुंच म्हजो बरवसो. जेजू म्हजो देव म्हणल्यार त्या सिडींत आयको मेळटा. तुमकां कितें करता तो तुमच्या अस्कतकायेन तुमकां कित्याक कितें आनी कशें मागचें, कितें मागचें, कशें मागचें तें आमी नेनाव जाल्ल्यान, आमी नेनाव जाल्ल्यान उतरांनी उसारूंक जायना तें आत्मस्सो आमचे खातीर आपल्या अस्कर सुस्कारांनी विनंती करता. आत्मो तुमचे खातीर विनंती करता. आनी आमच्या अंतस्करणाचे गोटू जाणा आसा तो देव आत्म्याची खुशी कितें म्हूण जाणा. भाव बहिणी आत्म्यान देखून सांगले तुम्ही सतान आणि आत्म्यान मागा जमल्यार अर्थ तो जुवांस म्हणजे अवस्व 4 आणि 23 John 4:23. John 4:23. पूण खऱ्या आराधकांनी आत्म्यान आनी सतान बापाक आराधन करचो वेळ येतलो. देखून म्हाका तुम्ही खंयच्याय गरजेंत, खंयच्याय संदर्भार, खंयच्याय जाग्यार, खंयच्याय परिस्थितीत तुम्ही म्हाका मागण्या सोलोवंक दिया. खंयच्या परिस्थितीत हांव थंय उबे रावल्या घडये आत्म्यान आनी सतान कितलो वेळ जाय पयलीं दिसारता हांव 100 मिनिटां 70 मिनिटां आत्म्यान आनी सतान 100 वरां जाल्यार 100 वरां आत्म्यान आनी सतान मागचें म्हळ्यार तें हें तुमकां जाल्यार चॅलेंज करून सांगता.
खंयच्याय परिस्थितीत म्हाका जास्त उखलना हांगा असले परिस्थिती मरणाची जाल्यार मरणाची दुखाची जाल्यार दुखाची कंतीची जाल्यार कंतीची बेजाराची पिडेस्ताची जाल्यार पिडेस्ताची या खंयसर संतोशाची तर संतोश खंयच्याय परिस्थितीत म्हाका वरदार आनी त्या घडये ताका सरी जाल्ले मागणे आत्म्यान आनी सतान कितलीं वरां सोलोवन व्हरूंक साध्य आसा कित्याक आमी बूक वापरिना आमी बरोवन व्हरिना कोण आमकां आदार दिता कोण आमकां प्रेरणा दिता पवित्र आत्मो देखून हे सर गोठो जेजू अशें उगडापे करतना पाटी वसायच्या वांजेलाक शीस विसारतात अवस्वर 13 आनी वळो 30 आनी 7 न्हू तितल्या लोकांक धाडटस जेजूय आपल्या घरा गेलो तोवळ ताचे शीस ताचे सरशी येवन शेतांतल्या नेऱ्याची ओपार आमकां सोडोवन सांग. आतां आयका संवसारांत वायट खंय तावन आयलां कित्याक आयलां म्हणल्यार सवाल जायत त्यांक आसा न्ही म्हजो पूत बरो आतां जाला बेरो कसो घरा तावन येताना म्हजो पूत बरो घरा पाटी येताना म्हजो पूत जाला बेरो कसो ते सवाल न्ही तुमकां देवान रचला संसार सूर्य चंद्र नखेत्रां सूर्यान वायट केलाय चंद्रान वायट केलाय नखेत्रां वायट करता ते देवान रचलेले कित्यान वायट केलाय करता ते आतां आयका जेजू तांकां जाप दिवन म्हणालो बरें बी ओमता तो मनशापूत जेजून बरेंत करूंक शिकयलां जियेलो वावुरलो बरें करून तो गेलो केलो आमा सर्वांस मनशापूत ओमता बरेंच देखून पवित्र पुस्तकांत तुमकां मेळटा सगळें बरेंच कितेंच वायट तुमकां मेळचें ना पवित्र पुस्तक तुमकां वायट चिंतूंक सोडचें ना वायट उलोवंक सोडचें ना वायट भोगूंक सोडचें ना या वायट करूंक सोडचें ना एकच पुस्तक तुमकां बरें करूंक शिकयता बरें चिंतूंक शिकयता बरें उलोवंक शिकयता आनी बरें आदारूंक शिकयता तुमी बरें करी जाय तुमच्या भुरग्यांनी बरें करी जाय तर तांकां येन दिया दुसरें खंयचें दिना जाल्यार वट न्ही आतां आयका शेत म्हळ्यार हो संसार शेत म्हळ्यार हो संसार सारकी समजून आसा ह्यो संसार म्हळ्यार शेतांत मनशा पुतान ओंपलां भी म्हळ्यार मनशाक जल्म दिवन हाडलां संवसारांत बरें बी म्हळ्यार राजाची भुरगीं देवाच्या राजांत देवान उत्पन्न केल्लीं देवान रचल्लीं देवाची भुरगीं देवाच्या सरक्याची आनी सुरपाची ती जावन आसात बरें बी आनी नेर म्हळ्यार सैतानाची पिळगी पळ्यांनी नेर म्हळ्यार सैतानाची पिळगी नेर म्हळ्यार कोण सैतानाक पाती येतात ह्या सैतानाच्या कितें म्हणटात अधिकाराकाल पदवे काल आसात ती फाटी येवे मागीर जुवांस वंजला वस्वर 8 आनी वळ 40 आनी 4 सांगता जॉन 8:44 जेजूत म्हणटा सैतानाची पिळगी तुम्ही ताजी खुशी करता देखून तुम्ही सैतानाची पिळगी कोण देवाची खुशी करता ती देवाची भुरगीं ऐका देवसराची पिळगी तुम्ही कित्याक म्हणटा जेजू या परिजवांक साधुसेवांक देवसराची पिळगी तुम्ही तुमच्या बापायच्या अपेक्षे प्रमाणे सोलोंक तुमकां खुशी तुमच्या बापायच्या खुशे प्रमाणे अपेक्षे प्रमाणे सोलोंक तुमकां खुशी सुरवेर तावनसो तो एक कुणीगार तो सगळ्यांचे जिवीत विबाडता तो जिवीत जोड दिना सैतान तुमचे जिवीत विबाडता वायट सवयांनी वायट चिंतनांनी वायट उतरांनी वायट करण्यांनी वायट इश्टगातीन सगळ्यां तुमचे जिवीत विबाडता देखून ह्या संवसारांत कोण तुझे जिवीत विबाडता तो सैतान असो सैतानाची पिळगी म्हणल्यार समजून घे सुरवेर तावनसो तो एक कुणीगार तुझे बरेपण आसना तुका लुटता तो तुजे कडेन आसता मसार बोल्सान गुले असल्यार मात तुजे इश्ट तुज्या बोंतनी ना जाल्यार नांत न्ही तो कुणीगार तुजे नाश सोदता तो कुणीगार तू केदार पडता म्हणून तो राखून रावता तो तुजो कुणीगार तुजें आसलें कोण पळय फरता या कोण पळय लुटता अन्य तो तुजो कुणीगार देखून तुवें जोडलें बरें पण भायर येताना कोणी जर तर तुज्या तावन पयस करूंक पळयता तो तुजो खुणीगार तुमकां सत्राय दिवचें हांवें हांगा कश्टांनी म्हणल्यार बरें तुमकां बरें हांतलें बरें आमी जोड दिता भायर येताना एकलो राखोवन रावला ते शिंगांगार तुमचो व्हरता तुमकां हांगाच तो तुमच्या बरेपणा खातीर तुमकां हांगा हाडून आमी बरें शिकयतना भायर येताना तुमकां घरा कडेन पावच्या पयलेंच मार्गार सोडटाना थंय राखोवन रावला तुमचो दुस्मान शिंगांगार परतून व्हरता तुका गोटूंक आनी मार्गार लोटून घालूंक आज तरी तुम्ही तुमचे तकलेंत दोळे आसा जाल्यार उक्ते करा तुवें
तुवें बरें जायचें, तुज्या बायलेन बरें जायचें, कुटुंबान बरें जायचें, सगळ्यांनी बरें जायचें म्हणून तुमच्या खातीर त्याग करणे कोणाक सांगून तुमकां हांगा वोवन हाडटा, हांगा बसयता, आयकाशें करता. फाटीं गेल्या तक्षण तुजें नाश करूंक रावला थंय. कितले दाखले जायचे, जिवे दाखले जाल्यार आत्ता नांव काडून उबें रावन सांगता हांव. आनी हो निमाणो दीस म्हूण चिंत. हो तुजो निमाणो दीस म्हूण चिंत. आज जर तर हें बरें भी तूं बऱ्याच जाग्यार दवरून सांबाळ्ळें नाय, हो तुजो निमाणो दीस आज. कोणी तो जावं दी. कित्याक देवाचे उतार सांगता, सैतानाची पिळगी कोणी गार. आनी कितें करता तो केदींच सताच्या पक्षेक ना. सत ना मानून घेवंक सोडिना तुका. भोवमान आमी तुमकां सत दाखोवन दिता. फोटकेऱ्यांच्यो फोटी आयकून, कोणाच्यो कितें तांचे खबरी आयकून फोटींचो बाप तो म्हणटा देवाचे उतार. ऐका, ताचे कडेन सत म्हणलें सत म्हणलें ना संवसारी मनशा कडेन. आर मुरू येनातल्यांक शिकला जावं पुरो, पूण ताका सत कळीत ना. ताचे कडेन सत म्हणलें ना. तो फोट उलयतना आपल्या सायबा प्रकारच उलयता. कित्याक तो फोट किरो फोटीचो बापय. देखून कोण असं सांगायचं होता, जेजू सांगायचं सोदू सत, देव सर असं सांगायचं होता फोट. आज सकाळी हांवें केलें, एक थंय बुडलो आनी एक सुरू केलें, तातूंय बुडलो, सुमार 7-8 बिझनेस कन बुडलो. आतां ताजें ताणी एक नवें सुरू केलां गे. तातूंय बुडटा कित्याक म्हळ्यार तो ताज्यो वाटो धरना आसा, सोम्याच्यो वाटो ताणें धरूंक नात. आनी कोण हांगा परत्यान बुडल्यांत आनी तुवें खंयचें दुसरें आनी सुरू करच्या पयलें सोम्याच्या पांयां तळ कळनासतना ये मागीर जेजू कितें तुमकां जेजू घट्ट धरून सुरू करा, उठतलोय तुज्या पांयांचेर उबो रावतलोय. कोणाच्या आयकोन ताणें सांगलें हें करा तें करा म्हणून कांय जायना. देखून वचपाटी वचू बरें बी ओमता तो मनशा पळय. शेत म्हळ्यार संवसार, बरें बी म्हळ्यार देवाच्या राजाचें भुरगीं, नेर म्हळ्यार सैतानाची पिळगी. मुखली वळ नेर ओंपलेलो दुस्मान देवसार आनी ओमता कोण तुका वायट करता कोण. आनी सांगलें जल्मातना सगळीं बरीं, तुज्या पुताक तुज्या तुवें फाट केला कोणें देवसारान. देखून 7 तरी 17 गे. हांवें सांगलें तुमकां हांगा आसतना तो आमचे बरी दिसतालो. आतां 18 वर्सांचो तो हें आसा चीनांत ताचो सगळो बदलला. चीनी जाला तो, चायनीज जाला. त्या परिस्थितीन त्या परिसरान त्या ताका तेंच्या मनशा बरी केला. देखून तुमच्या भुरग्यांक सारक्या जाग्यार तुमी दवरल्यार मात्र ती भुरगीं बरी जावन उरतले, नाजाल्यार खंडीत उरना. तुमकां मागीर कळटलें. आनी लुवण म्हळ्यार संवसाराचो अंत आसा, सगळ्यांक आसा. खेर म्हणले आसा. काल एकली म्हाका बंबयतान फोन करता, हांगा फादर आज कोली आनी एक लास्ट टेस्ट आसा खंय, काल कितें मरता म्हण. ना कितें मरा ना तूं आतां जेजू थंय म्हळें हांवें कालच सांजेर. तुका आसा मरो म्हाका आसा मरो, पूण आतां आमी जेजू थंय. कोलंगी पुरो नॉर्मल येवंक माग खंय नॉर्मल येवंक. जेजू थंय आसल्यार सगळें नॉर्मल. जेजू थंय नातल्या मात्र मागीर भिरांत कावजेन केदाळ्यो तागी बाबा धरतागी चिरतागी म्हणून. संवसारचे लुवण आसा भाव बहीण. देखून वडल हांवें अर्गां दिता सांगलें कितले जाण आमच्या दोळ्या मुखार उलपोन मेल्यांत, अवघडान मेल्यांत, कितल्या जाण कातून मारलां, कितले जाण वळोवन मेल्यांत, कितल्या जाणांनी जीवदाळे सबन मेल्यांत. पूण आमकां आनी कितें दवरलां जालें जेजून आमकां राखलां. हें आमी चिंतिना. आमच्या दोळ्या मुखार आमी पळयता, घडयता. रक्ताचे वाळ बेसांकन कातन ह्या वळोन गेल्ली, उलपोन गेल्ली. ह्या मारेकार पिडेंत थंय वळवळची. पण आज जेजून आमकां इतलें सुटसुटीत करन ताज्या हातांनी आमकां पटलून धरला, आरावन धरला जाल्यार आमी जेजूक अर्गां दीस. आनी सदांच ताका ऋणी, सदांच ताजी आमी सोम्याच्या हातांत आसा म्हणलें हें सत मानून घेवचें. आनी देवसाराक आमी धांवडेचे. आमी वचला न्ही
जाकोबाचें पत्र आवसवर 4 आणि 7 जेम्स चॅप्टर 4 वर्स 7 देखून देवाक तुम्ही काल जाया देवसाराक आड रवा आणि तो तुमचे तान फळतलो पळया धांवतलो देवाच्या उतार गट्ट देवाक वळखल्या मनशां देवाची भुरगीं कोण क्रिस्ताची कोण म्हणल्यार सगळें तुमचें जिवीत बांदून हाड तुमकां उलो दिता हांव क्रिस्तांवा मदें रावा नाकात हांव कॅथोलीक हांव प्रोटेस्टंट हांव न्यू लायफ हांव तो लायफ हांव ओल्ड लायफ हांव मिड लायफ हांव गॉड लायफ हांव काल हें बॅड लायफ म्हणून तांच्या हांगा रावा नाकात क्रिस्ताची जावन रावा क्रिस्ता सगळें एकवट आनी ती सकळ सांगाता मेळटात त्या जाल्यार तूं खंयच्या कास्ता असो म्हणून कोणी विचारिनात हांव क्रिस्त असो कास्ता असो ह्या पिंता असो ह्या लोबोंसो ह्या सोजांसो ह्या सिकेरींसो ह्या आनी कोणा लुर्दिकांसो तें कोणाक दवरलें नांव तुका हांव क्रिस्त असो असो निमाणे हेच्या वांजलांतलीं उतरां देखून जशें नेर एकठांय उज्यांत आसता तशेंच घडटलें संवसाराच्या अंतकाळार मनशा पोत आपल्या दुतांक धाडटलो आणि ते ताच्या राज्यांत पातकाक ओडतल्या सगळ्यांक आणि खोटेपण आदरतल्या समेस्तांक एकठांय करतले आणि उज्याच्या आंकड्यांत उडयतले देखून म्हजी ती शिकोवणी आसा 100 शिकोवण्यांत निमाण्यो 2 शिकोवण्यो निमाणी 100वी शिकोवणी ती मरच्या पयलीं ऐका तेजो आमकां कळटा दुबय वसोंगी कुवेट वसोंगी म्हणून वय ती निमाणी कोणानी सर्ग म्हणली 100वी 100th शिकोवन आसा ती मरच्या पयलीं एक ऐका तेदो तुमकां कळटा तुमची विजा खंय तावन आयल्या म्हणून दुबय तावन आयल्या गी या कुवेट तावन आयल्या गी म्हणून म्हळ्यार कोणा तावन आयल्या गी या सर्गा तावन आयल्या आमकां कळटा अगर ड्राइवर यीशु हो तो गाड़ी स्वर्ग तक जाती है अगर ड्राइवर यीशु हो तो गाड़ी स्वर्ग तक जाती है दूर दूर तक जाती है दूर दूर तक जाती है कैसी अद्भुत गाड़ी है कैसी अद्भुत गाड़ी है कैसी अद्भुत गाड़ी है कैसी अद्भुत गाड़ी है अगर ड्राइवर शैतान हो तो गाड़ी नरक को जाती है अगर ड्राइवर शैतान हो तो गाड़ी नरक को जाती है दूर दूर तक जाती है दूर दूर तक जाती है वापस नहीं आती है वापस नहीं आती है वापस नहीं आती है वापस नहीं छोटी छोटी जीवन गाडी ओ बरें कळ्ळां तुमकां आज तुझ्या म्हज्या आमच्या जिवीत असो ड्रायव्हर कोण चलयता कोण कोणाक पवित्र आत्मा चलयता तांचे समेत तुमचो संबंध वाडया आनी सड्या पळया दादोसकाय पळया संतोष पळया समाधान पळया एकवट पळया मोग पळया दया काकळूत मातने तुमच्या गरजान कशें आज आयिल्ल्या बरी देवदूत आयिल्ल्या बरी येवन पावतात क्रिस्ताची म्हणली आनी ते आयच्या पयल्या वाचपांत आमी वाचता जानवाच्या बुकांत आवसवर 12 आणि वळ 13 जानवाचो बूक आवसवर 12 वळ 13 कित्याक सगळ्यांची जतनाय घेतलो तुझे भायर दुसरो कोणूच देव ना देखून खऱ्या निजा देवाक वळखल्यार तो तुजी जतनाय घेता तो एकलोच देखून देव तुजी जतनाय घेता जाल्यार कोणाक भिवची गरज ना सांगलां तुमकां जेन्ना तूं देवा मुखार दिंबी घालता तुजे मुखार देव उबो आसतना तसलो उबो जाल्ल्या देवा मुखार कोणूच येवन रावंक शकचो ना तूं देवा मुखार खऱ्या निजा देवा मुखार दिंबेर आसतना कालतेपणी देव तुजे मुखार उबो आसा तुझ्या मुखार उबो रावल्ल्या देवा मुखार कोणूच येवन रावंक शकचो ना देखून तेंच सांगलां पळय मुखार ऐका तुवें अनितीन न्याय निर्णय करूंक नाय म्हूण दुसऱ्या खंयच्याच देवा मुखार रुजू करून दाखोवची गरज ना देखून देवाची नीत सगळ्यांक एकच ती कोणाक रुजू करून सांगची गरज ना देव करो न्ही देव बरो न्ही देवान अनित आदारल्या अन्य आदारला म्हणून कोणाक सांगची गरज ना जावंकी ना सांगूंक जावचें ना कित्याक तो आदारता नीत आनी तुवें शिक्षा लायलेल्यांचो पक्ष घेवन कोणूच राय वा फुडारी तुजे विरोध रावंक शकना आनी देवान तें थारायलां तर शिक्षा दिल्या तर कोणेय ती शिक्षा तुज्या तान पयस करूंक साध्य ना आज तुज्या पातका खातीर तुवें शिक्षा जोडल्या तर कोणेय मदें पडोवन ती शिक्षा माफी करूंक जायना
देखून जोडताय तर काकळू जोडव देवाची नाही मनशांची. आम्ही मनशां आतां काकळूत आपणायता. हांवें तुमकां सांगलां काकळूत कर सोम्या काकळूत कर क्रिस्ता काकळूत कर. काकळूत मागा काकळूत जोडा देवाची. देखून जावं पुरो आमी सुकल्या वय सकट सुकल्यात. पण आज एक अवकाश आसा निर्णय घेवंक. आज तावन हांव तुजो हांव तुजी. आज तावन तूं म्हाका जाय सोम्या. संवसारान म्हाका सोडल्यार तूं म्हाका सोडिनाय. संवसारान म्हाका सांडल्यार तूं म्हाका सांडिनाय. मागीर मुखार 16व्या वळींत कित्याक तुजी पदवी तुज्या नितीवंतपणाचे मोळ. सगळ्यांचेर तुका आसा तें धणीपण. तुका सगळ्यांची दया करूंक लायता. देखून दया करूंक लायता. ताका आसा धनीपण. ताका आसा तो सर पदवेदार. ताजे वनी वर्ती पदवी कोणाकच ना. देखून ताज्या पदवेकाल आयल्यार जालें न्ही भाव भयण. दुसरे कोणीय तुजे वयर पदवी चलयना चलोवंक तो सोडिना. तितलेंच. देवाच्या पदवेकाल आयिल्ल्या उपरांत तुजेर कोणेंच पदवी चलोवंक तो पदवेदार सोडिना. देवाच्या उतर तें सांगता. देवाच्या उतर आयकलें गी तुज्या पदवेकाल आसल्या उपरांत कोणेय धनीपण चलोवंक तूं सोडिनाय. आयकलें वासा. कित्याक तुजी पदवी तुजी नितीवंतपणाचे मोळ. तुजी पदवी तुजे नितीवंतपणाचे मूळ. सगळ्यांचेर तुका आसा तें धणीपण. तुका सगळ्यांची दया करूंक लायता. देखून तूं देवाच्या पदवेकाल आसाय तर तो तुजो धनी तो तुजो सोमी. देखून म्हणजे कंता तुमी आयकलां सोमी म्हजो जेजू म्हजो सोमी. जेजू म्हजो धनी. जीव दिल्लो श्वास दिल्लो म्हाका ताचें रूप दिल्लो. एकलोच म्हजो सोमी एकलोच म्हजो धनी. ताच्या धनिया म्हळ्यार धनीपणाकाल ताज्या पदवेकाल ताज्या अधिकाराकाल तूं आयल्यार ह्या संवसाराच्या खंयच्याच धनयांक ह्या पदवेदारांक तो तुजेर पदवी ह्या अधिकार चलोवंक सोडिना दिना. देखून हांवें सांगलां हांव कोणाचो धनी न्ही. ह्या कोणी म्हजे धनी न्ही. जेजू म्हजो धनी. जेजू म्हजो सोमी. देखून आज भावां भयणीनो ना आमी कोणाचेर पदवी चलयता ना कोणाकी पदवी आमचेर चलोवंक हांव दिता. कित्याक म्हजो पदवेदार जेजू तो काच सर मान होगळेक पदवी ताची महिमा ताची राजवटकी ताची आतां आनी सदांकाल. म्हणा ना आमी राजवटकी तुजी पदवी तुजी महिमा तुजी ससण्याच्या म्हळ्यार पावाना सतमाना. आनी ताज्या पदवेकाल येया. हांव सकट ताज्या पदवेकाल आसा म्हणलें सत जाणां जाया. आनी सोम्याच्या एकवटांत कोण आसा तांच्या एकवटांत तुमी रावल्यार हांव सांगता न्ही तुमकां आमकां बरें आदारूंक जायते अवकाश जायते संदर्भ आनी त्या वरवीं मेळची ती दादोसकाय. म्हाका कोणें बरें केल्यार म्हाका दादोसकाय न्ही. म्हज्या तोंड कितल्यां बरें जाता म्हणली एक दादोसकाय म्हाका चड मोगाची चड गरजेची. कोण म्हाका कितलें दिता तें म्हाका लेखाक येना. पूण हांवें म्हजें तोंड कितल्या जाणांक बरें करूंक म्हाका फावो केलें म्हाका फावो जालें तें चिंतून हांवें चड आनी चड संतोश पावत जाय. त्या खातीर तुका म्हाका आमकां देवान संवसाराक हाडलां बरें करूंक बरें आदारूंक. आनी त्या वरवीं तुवें केल्ल्या बऱ्यापणाक जें कितें ताणें बसयलां तें तुवें थंयसर आपणावन जोडूंक सर्गीच्या राजांत ताज्या सुखांत ताज्या महिमेंत आमी सूख भोगूंक. देखून हेंच आपोवन तुका म्हाका आमकां सर्वांक दिलां. देखून आज हे आपोवन स्विकार करया. देखून बरें आदारतल्यां सवें मात्र न्ही जेजू कोणाक जेजू कोण मानवाल्यांत देवा कोण मानवाल्यांत तांचे सवें आमचो एकवटू आमचो संबंध घट करूंक देवा लागीं कृपा मागया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. अर्पिता तुका सर्गीच्या बापा सर्वस्व जीवन मुझे स्वीकार तुका मोगांते करते हैं अर्पण मुझे. अर्पिता तुका सर्गीच्या बापा सर्वस्व जीवन मुझे स्वीकार तुका मोगांते करते हैं अर्पण मुझे.
म्हज्या भावानो आनी भयणीनो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान ह्या उंड्या वायना सवें आमच्या हरेकल्याच्या हरेका गरजां सवें तुमच्या उदारपणाच्या दाना सवें सर पदवेदार देव बापाक मनता तसलें जावं म्हूण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या निकेपेत शुभेच्छा दावाक सर्वेस्पर मानून घेव. भोव मोगळा बापा जें कितें तुजें उतार सांगता तें बरेंपण आदारूंक आनी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो सगळ्या काळजान म्हणून सगळ्या आत्म्यान मोग करून ताचो पटलाव करूंक तूं आमकां करपा दी. ह्या वरवीं तुका जावं महिमा आनी जें कितें तुवें बसलां तें जिवीत ससनाचें आपणावंक तूं आमकां करताय हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ते सर्वेस्पराक थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धेन वासुया वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका देन वासूंक फावो. हो कायदो नेतेसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय पथकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो उतारो करून तुवें थाका पटयलोय. पवित्र आत्म्यार आमकां आमच्या उदारण तांणी कूड घेतलें तो मौन हेसालो आमचे खातीर कुसर आपले हात विस्तरावन तांणी कश्ट मरान सोंसलें मोरणाचे जैत व्हरून पुणा जिवंतपण उकडापें केलें अशें ताणें तुजी खुशी पडली आनी पवित्र परत तुका जडून घेतली. देखून ते दुतान समेज भोगता सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. पवित्र दरबाराचो सर्वेस्पर तूं सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान पूर्ण सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नवी येता ताका जय पूर्ण सर्गी तुका जय जय पूर्ण सर्गी तुका जय जय. बापा खरंच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या त्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दी ती आमकां आमच्या समेन जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्याच कुशेन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच बरी जेवण जाताच ताणें काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान सजनी कराराचें रगत पथकाचें बॉक्साने मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारवतलें हें तुमी म्हज्या उगडासा करा. बावडतासो घट परगटुया. जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणासो आनी ताच्या पुनर्जीवनपणासो आमी भक्तीपणी उडास करता. ओ जिवितासो उंडे ही सर्वांची काल्स तुका आमी समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक तुवें आमकां फावो केला आनी देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कुडान रगत सेवतेला आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्परा के प्रितमेचे विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेसो म्हणजे देवपर जेसो तुझे बद्दल जेजू समी एकवटलेल्या सर भावार्थ्यां सवे आमचो भावार्थ घट कर कर तसे एकवटांत आमी जियेशें कर आनी त्या सदैवीक प्रिती मोगान सदांच आमी वाडाशें कर. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भावां भयणीची तूं काकळूत कर. तांकां तशें तुज्या इश्ट गतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परत जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. हांव कारमरे देवाची मागीर सांगाती बग्यान धर्मदूता आनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखांत आमकां तूं वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सस्नाच्या सस्ना. आमच्या सोडून जेजू क्रिस्ताची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं.
आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षिता तशें तूं आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तूं ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतलें तूं सरस्प्रा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले संवसार इश्टगातींतले सर ताच्या खाळोखांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले आनी सर ताच्या गुलामपणांतले सदांच तूं आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय दादोसकाय संपूर्णकाय सोंसणीकाय खुशालकाय आनी तशेंच लानवीकाय तूं आमकां दी सर्गींचे भाग तशेंच आमच्या सोडवंदर जेजू क्रिस्ताचें येणे बाबार्थान अत्रेक्तल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर पातकांतली तूं सुटय आनी सर आकांतांतले सदांच तूं आमकां वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुम्या जेजू क्रिस्तांतून तुज्या धर्मतामणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पळय सभेच्या भावार्थाचेर ह्या तुज्या भुरग्यांच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल तुजी खुशा परमाण तिकांनी आमकां शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुजी येता राच वर्सलयताय ससनाच्या ससनाक जिवंत जेजूची शांती समाधान आनी ताचे सवय तुमचो एकवट सदांच तुमचे सवय आसूं तुमचे सवय एकामेका शांती दियात शांती तुमकां देवाचे शिळे संसाराचे पाप काढतले आमची काकूत कर देवाचे शिळे संसाराचे पाप काढतले आमची काकूत कर देवाचे शिळे संसाराचे पाप काढतले आमकां शांती दी सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडांनी रगत आमी सेंग वता ती आमच्या जटेन कॅस साडीन जावं पूण तुज्या काकुतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडी भलायकेनी वखत तें जावं म्हळ्यार जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे नेमा सर्वांचे पाप काडटा ती ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सुम्या तुमी मित्रूंचे म्हाका फावना पूण तुजे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कुडन रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविता सांबाळू प्रार्थुया सर्गीच्या आबोमोगळा बाप्पा वर्तो संतोष आज आमकां तुजी म्हणूंक आनी तुजी जावन जियोंक आमी कशी वर्ताव देखून कितें तुजे उतार सांगता तेंच करूंक तुजो आदर आनी आशिर्वाद तूं आमकां दी तुज्या पवित्र शक्तीन कृपेन तूं आमकां भर कितें करूंक आसा तें सगळें करूंक आमकां तुजो आदार आशिर्वाद दिवन तुका मानता तसलें करूंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवें सर्वेस्प तुमचे सवे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर सर्वांचेर तुमच्या कुटुंबात असल्या हर एकल्याचेर आनी हांगासर येवन कोणा खातीर तुमी मागले तांचेर आमी खावच्या खाण्याचेर पिवच्या उदकाचेर आनी करच्या सर कामांचेर आपलो आशिर्वाद घालो बसोन यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार